सत्यमेव जयते. आरजी म्हटल्यार उजो आनी उजो म्हटल्यार ट्रूथ. 2017च्यान ते आतां मेरेन आरजी गोंयच्या लोकांक लागून, गोंयांक लागून आवाज काडीत आसा, फायट करीत आसा आनी स्वताचेर केसी घेयत आसा. अशे कितलेशेच केसी हांवेनूच न्हू तर आमच्या कितल्याशाच रेव्होल्युशनरीज जे आमचे भुरगे आसा तेंच्यांनी आपले आंगार घेतले जेन्ना ते गोंयांक लागून आनी गोंयकारांक लागून झगडटाले. ह्या फुडें कितले केसीस आमचेर येतले आमकां खबर ना. पण अशीच एक केस 2021 जेन्ना मेळावली मॅटर जाल्ले, ज्या मॅटरान आख्खें गोंय हाल्ललें आनी जे मॅटर आरजी सामके क्लोजली असोसिएट आसले जे मॅटरान. सो त्या मॅटरान जेन्ना मेळावलीचें आंदोलन जेन्ना सामकें पिकाचेर पावल्लें तेन्ना पुलिसांचे आनी लोकलांच्या मदीं जेन्ना ते फायट जाली, ती झगडी जाली आनी ते सगळ्यांनी पळयलें. त्या दिसा गांवांतल्या लोकांक सपोर्ट करपाक लागून आमी पुलीस स्टेशनाचेर गेल्ले आनी तेन्ना आमचेर FIR घातलेली की आमी जेन्ना ते मॅटर जेन्ना मेळावली ते पुलीस आनी हेंच्या मदीं जेन्ना कॉन्फ्लिक्ट जाल्ले तेतून आमी थंयसर आसले म्हणून तेतून आमची नांवां तेंच्यांनी घातलेली. सो अशेंच फेक FIR घालून आमचो आवाज दामपाचो प्रयत्न BJPन एवरी टायम केल्लो आसा. ते मॅटर जेन्ना फुडें पावलें, चार्जशीट फायल जालें, तेच्या पयलीं आमचो एडवोकेट सर कार्लोस फेरेरा जो हल्डोनचो MLA आसा तेणे FIR क्वॉश करपाक लागून हायकोर्टान अपील केल्ली आनी आमी चॅलेंज केल्ली. ही केस इतलीं वर्सां चलोन आयज तेजी फायनल ऑर्डर येयल्ली आसा आनी जी आमचेर FIR केल्ली भितर हांव आनी आमचो रेव्होल्युशनरी रोहन कलंगूटकर हो आसलो. सो ही जी FIR आसली ती आयज क्वॉश जाल्लेली आसा, भायर मारलेली आसा. सो ही एक विक्ट्री आसा आमकां लागून, ही एक विक्ट्री आसा सगळ्या गोंयकारांक लागून एक्चुली. कित्याक हेच्या वयल्यान एक सिद्ध जाता की सत्य आहा पळय तेचो विजय हो जाताच. सत्य आसा तेजी जीत ही जाताच आनी ट्रूथ म्हणटा ते प्रिवेल जातात. आमी चिंतलेले की हे केसी जे आसा हे अशे केसी पडटले आमचेर, आमी फायट करतले. बट सिरियसली जर सांगपाक गेले जाल्यार जेन्ना केसी पडटा तेन्ना हो सरकार तुका नाचयता. तो नाचयता कित्याक तेका दिसता की तुमकां नाचयल्या उपरांत खंय तरी आंदोलन बंद जातलें, नाजाल्यार जे कोण रेव्होल्युशनरीज आसा तेंचो आवाज बंद जातलो. बट इतले केसी पडोन सुद्दां आमचो आवाज कंटिन्युअस जायत आसलो, ह्याय फुडें जातलो. आनी ही जी केस जी मॅटर आसा जी क्वॉश करपाक लागून जी वावरला तेका आमचो कार्लोस सर आनी तेजी जी टीम आसा, नेहाल आसा, सुजय आसा, एडवोकेट नेहाल आसा, सो तेंकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, थँक्यू म्हणटा. कित्याक कंटिन्युअस फाटलीं 2-3 वर्सां कंटिन्युअस ते ह्या मॅटरांक लागून स्पेशली वाळपय येताले, वाळपय मॅटर थंय हर्ट करताले, मॅटराक ते येताले, अपियरन्स करताले, आमी तेंच्या वांगडा वयताले आनी कंटिन्युअस हे स्ट्रगल आसा, हे बॅटल आसा ते चल्ललें. आनी फायनली आयज आमकां जस्टीस मेळ्ळो आसा. अशेंच दुसरे केसी आसा, दुसरे मेळावलीची मॅटरां आसा. ते दीस आनी एक मॅटर आमचें जालें, जे मॅटरान RTI घालपाक आमी गेल्ले, थंय मॅटर जाल्ले, तेचे आर्गुमेंट्स ते दीस कार्लोस सरान केल्ले आसा. तशेंच आनी एक मॅटर आमचे आसा जो मायग्रंट झा आसा फोंड्या उसगांव, तेणे म्हाजेर आनी आमचो रोहन आसा तेजेर फेक कंप्लेंट घालून थंयसर ती केस चालू आसा, तेचे आर्गुमेंट सरान केल्ले आसा. सो हे अशे भरपूर केसी आमचेर आसा. परत कुचेलच्या ग्रावंडाचे मॅटर आसा तेंय कोर्टान चालू आसा. सो आवाज हो BJP आमचो आरजीचो दामपाचो प्रयत्न हेच्याय पयलीं करीत आसा, ह्याय फुडें रावतली. बट आमी एक मॅसेज क्लियर करपाक सोदता की आमचो आवाज बंद करपाक कोणाक शक्य जावपाचो ना. आरजीचो उजो आसा, हो उजो मोड जो आसा हो परतो ऑन जाल्लो आसा, रेव्होल्युशन रिलोड जाल्लेलें आसा. आनी आयच्या केसीच्या हे भायर पडला ह्या हेतून तर आमकां आनी उमेद येयल्ली आसा की आमी जर जस्टिसाक लागून जर सत्याच्या मार्गान जर चल्ले आनी आमी सत्याच्या मार्गान जर रावले जाल्यार खंयचीच शक्ती आमकां, खंयचीच पावर आमकां काबार करपाक शकना, खंयचीच पावर आमकां दामून दवरपाक शकना. कोण ना कोण तरी येतलो, आमकां हेल्प करतलो आनी आमकां जस्टीस दितलो. सो हें अशेंच चालू उरतलें. आनी रेव्होल्युशनरी गोंस सगळ्या गोंयकारांक थँक्यू म्हणटा आनी एकदां, कित्याक तुमचे आशिर्वाद आमच्या फाटल्यान आसा, तुमची ब्लेसिंग्स आसा. कितलेशेच लोक
गोंय आमकां लागून सांजचे जेन्ना ते प्रेयर करता, देवाक पांयां पडटा, तेन्ना आमकां लागून मागतात, आमकां लागून रोजार करतात, आमकां लागून गाराणी घालतात, आमकां लागून देवाक नाल्ल दवरतात, देवाक केळीं दवरतात, देवाक उजवाती लायतात, दिवो लायता, वाती लायता आनी आमकां सेफ दवर म्हणून देवा कडेन मागता. सो हे लोकांचे जे ब्लेसिंग्स आमचेर आसा, लोकांचो जो मोग आसा, हेका लागूनूच ही आमकां विक्ट्री मेळिल्ली आसा आनी एक स्ट्रेंथ मेळटा. आनी ही युनिवर्सल जी एनर्जी आसा ती कोणाक ना कोणाक तरी हाडून, फॉर एग्जाम्पल इन दीस केस आमच्या कडेन खरें सांगपाक गेल्यार एडवोकेट करपाक आमच्या कडेन पयशे नासले, आमच्या कडेन जावचेंय नासले हे केसी फायट करपाक, पूण देवान खंय ना खंय तरी कार्लोस सराक आमच्या लायफान हाडलो. आनी आयज जर पळोवपाक गेलें जाल्यार तेणे हे केस स्वता घेतली, तेणी स्वता चॅलेंज केली, तेजी टीम सगळी फूल काम करताली आनी ती टीम काम करून आयज तेंच्यांनी आमकां जस्टीस दिलो. सो तेंकांय परतून एकदां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. तुमचो जर सपोर्ट असोच आमकां मेळ्ळो, लिगल सपोर्ट जर मेळ्ळो जाल्यार खूब कितें कितें आमी करपाक शकता ह्याय फुडें, हें आमी सांगपाक सोदता. आनी लोकांक आनी एकदां सांगता की ही जी फायट आसा आरजीची ती अशीच चालू उरतली. कोण आमकां कितेंय म्हणो आमकां फरक पडना. आमी हेच्या पयलीं खूब मनार घेताले, कोण आमकां बी टीम म्हणटा, कोण पयशे खाल्ले म्हणटा, कोण आनी करप म्हणटा ना आनी कितें म्हणटा, कोण हेंकां तो चलयता तें चलयता, हें सगळें आयकून मनाक लावन घेताले. बट आतां तो वेळ गेल्लो आसा. असल्या फालतू मनशांचे जर आमी मनान लावन घेतले, असल्या थर्ड क्लास मनशांचे जर आमी मनान लावन घेतले, असले जमनी विकली डिलींग करपी जर लोकांचे जर मनाक लावन घेतले, असले फ्रुटी पिवन प्रोटेस्टाक बसलेल्या मनशांचे जर आमी मनाक लावन घेतले जाल्यार आमी ग्रो जावपाचे ना. सो ह्या फुडें कितें आहा तें उजो जातलोच आनी उजो चालूच उरतलो. लेट्स रेवल्युशन.